आयतारा पणजे तळगावच्या श्री शंकरवाडी देवस्थानाचो 23वा वर्धापन दीस व्हडा भक्तिभावान साजरो केलो। सकाळी कुंकुमार्चना सयत विविध धार्मिक कार्यावळी जाल्यो। दनपारां 1:30 महाप्रसाद जालो। व्हडले 5 दीस विविध धार्मिक कार्यावळी जातल्यो अशी माहिती देवस्थान समितीचे सचिव उदय शिरोडकार हांणी दिली। शंकर देवस्थान शंकरवाडीचं आहे आणि हे खूप पुराणाचं देऊळ आसा, खूप वर्सांची आणि हे बांदून कितली वर्सां जाली पर पहिले पुनर्बांधणी हेजी आमच्या बाबूसान करून आनी हे आयचो 23वा वर्स। सकाळी पासून आमचो गणो होम जालो, मागीर शांतीपाठ जालो, कुंकुमार्चन कार्यक्रम जालो आनी सांची परिसर गांवान परिसर शंकरवाडी आनी बरबाट ते तांबडे मातये पर्यंत सरकार पर्यंत आतां पार्टीची भव्य मिरवणूक आसतली आनी मागीर भजनाचो मोठो कार्यक्रम। तशेंच आनी 2 दीस फुडें बरो भुरग्यांचो कार्यक्रम आसा, नाटक आसा, असो हांगा भुरग्यांचे कार्यक्रम एक जाता। 5 दीस कार्यक्रम बरो आनंदीन चलता। सगळे गुणा गोविंद आनी भुरगे ते जाणटे पर्यंत बरे हितून वावरता आनी बरे सहकार्य दिता। भाविकांनी जी श्रद्धास्थान आसा आनी भावीक स्वतावन येता आनी आयजूच तुका आतांच हांगा बसले म्हाका हांव 10 मिनटां बसून म्हाका आतां 70-80 जाण तरी सांगून गेले की आयज तुमी जो कार्यक्रम केला तो बरो यशस्वी केला, बरें केला आनी बरे भशेन तुमी हें केला, वेवस्था केला, हेच आमकां एक मोठेपण आसा। थंय तुमी आमकां वर्सोरच करून आमकां भावीक आपल्या वस्तू प्रमाणे भेट दिता, तो आमी लोकांक येता। म्हणजे आमी दर एक सकाळी अभिषेक जाता, भजन जाता, कार्यक्रम जाता, तशेंच आमची विविध नवरात्रां जाता हांगा, त्या भायर गुलाल उत्सव जाता, मागीर श्रावणान म्हयनोभर आमचो काय भजन आसता। वर्साच्या वर्सार कितें ना कितें कार्यक्रम सदत आसता। आमी एक स्पेशल दीस दिला भाविका खातीर। जो भाविकाक जर कोणाक सोमार करचो आसा, ताका देवाची इच्छा आसा जाल्यार ताका म्हयन्याचो लास्ट आमी सोमार ताका दिता भाविकाक आनी अशें खूब जाणांच्यो नोंदी घेता, ते कार्यक्रम जाता आनी आमी चड पयशे घेयना, इवन आमी जाता तितले कमी प्रमाणान आमी हांगा देवाची सेवा करता।